सगळीं उबी रावया आनी भक्तीपणान मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. बसात. प्रितीच्या भयणी भावानो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथी दिसा ह्या दोबाजीक मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय जिविताची यात्रा बोरवाशान करूंक मान्यवंत आग्नेल आमकां नमुनो. ह्या उत्सवाच्या वर्साचे सुरवातेक आमच्या सर्गेस्त पाप साहेब फ्रांसिस्कान पवित्र सोबेक जिविताची यात्रा बोरवाशान करूंक उलो मारलो. बोरवोसो आमकां फटयना. ही बागेवन पावलुची रोमकारांक बरयलोले चिटींत मेळटोली उतरां नियाळूंक आनी जियेवूंक ताणें पवित्र सोबेक फरमायले. क्रिस्ती शिकोवणे पोरमोणे बोरवोसो म्हळ्यार देवान केल्ल्यो बासावण्यो देव शार्ती पावयतलोच म्हूण तिरायेन सत मानप. जिविताची यात्रा चलतना अडचण्यांक आकांताक सांपडून आमी निराशी जाताव आनी बोरवोसो नासलोले पोरी जियेताव. पूण जी सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात तीं बोरवाशान जियेतात आनी कश्टां अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक पावतात. बोरवोसो तांकां फटयना पूण सासणीक जिविताची खात्री दिता. मान्यवंत आग्नेल बोरवाशाचो मनीस देखून सर्गीच्या राजाचेर नदर तिरावून बागेवंतपणाचो रस्तो चलूंक पावलो. ताचे देखीन आमी जिविताची यात्रा बोरवोशान चलूंक त्रिएक देवाची मजत मागुया. ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना पवित्र सोबेन मान्यवंत आग्नेलाचे बागेवंतपण ओळखून ताका बेगीनूच सांत म्हूण परगटूंक आमी खतखत्यान मागुया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया आनी देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमी देवाक महिमा दिवया. Shall
प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझे पवित्र सभेच्या सेवकांनी हेरांकडची चाकरी करून घेवची न्हय म्हूण पूण तांणीच हेरांची चाकरी करची म्हूण तुवें जेजू वरवीं शिकयलां. तुजे पवित्र सभेच्या मुणयारांक तांच्या कामान सुडसुडाय आनी बोलेपण आनी मागण्यांत थिराय दी म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भागयोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी प्रमाणीकपण जोडलां. देखून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी देवा आनी आमचे मोदें शांती जाल्या. जेजूकूच लागून आमी आसाव. त्या कुरपेच्या बेसार भावार्था वरवीं पावूंक आमकां फावो जाला आनी देवाचे वैभव आमकां मेळटले म्हूण बोरवोसो धरूंक आमी मुरगोट्टाव. तितलेंच न्हय, दुमाल्या मोदें आमी मुरगोट्टाव. कित्याक दुमाल्या तावन सोंसणिकाय उपजता. सोंसणिकाये वरवीं आमची तपासणी जाता आनी तपासणे वरवीं बोरवोसो उत्पन्न जाता म्हूण आमकां ओळख मेळ्ळ्या. बोरवोसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिलोल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. देवाचे उतर हे. देवाचे वडकार. आमचो जबाब गायन करून जातलो. तुझे बाय मोच्या देवा शांती ना मोच्या आत्म्या. म्हणूया. तुझे बाय मोच्या देवा शांती ना मोच्या आत्म्या. तूं एकलोच म्हजें कडो, तूं एकलोच म्हजो दारू, तूं एकलोच म्हजो किल्लो, तूंच म्हाका तिरगोड करता. तुजी बाय म्हज्या देवा शांती ना मोच्या आत्म्या. सर्वेस्पराच्या गोपांत शांत राव तूं मोच्या आत्म्या. तूं एकलोच म्हजो सदां बोरवोसो आनी विस्वास. तुजी बाय म्हज्या देवा शांती ना मोच्या आत्म्या. देवाच्या सातांत आसा म्हाका मान आनी तारो. तो एकलोच म्हजें कडो, देवाक हांव शरणा येता. तुजी बाय म्हज्या
ताचेरूच विस्वास दवर, सदां राव ताचेर पातून. घाल तुझे हुस्के सगळे सोर्वेस, पोराच्या काळजांत. तुझे भाय मोच्या देवा, शांती मोच्या आत्म्या. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचांबळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विश्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेतां म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकलो, तर वाट कशी जाणो जातल्या? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचोना बगोर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. Bomanes Bishop Alex Dias, Father Nazareth, आनी क्रिस्तांताय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी मानेबोंद पाद आग्नेलाच्या 90 आनी 8व्या वर्साच्या मोन्नाचो उगडास कोत्ता. पाद आग्नेल एक सादें खालतिकायेचें भागीवंत आनी बोरवाशान भरलेलें जिवीत जियेलो. देवान आमचेच मातयेंतान असलो एक भागीवंत आमकां फावो केल्ल्याक आमचीं काळजां दिनवासान मुरगोडटात.
पूण फकत आमचे भाशेन गोंयकार आसलेल्या एका भाग्यवंत यात्निकाचो उगडास करूंक आमी हांगा एकठांय जावंक नात, पूण खेरीत भाशेन ताची देख घेवन आमच्याय काळजा मनांत तोच बोरवांचो जिवो दवरूंक आमी हांगा जमल्या. देवाक विस्वाशी रावन बोरवाश्यान ताणें आपलें जिवीत गोरीब पिडेस चुकोन गेल्ल्या आनी भावार्थ्यां मदें सारलें. तो फकत 58 वर्सां जियेलो, पूण ताचो उगडास आमकां भावार्थ मोग आनी बोरवांचो दिवन आयज लेगून उमेदीन बोदता. जिविताची यात्रा बोरवाश्यान करूंक मान्यवंत आग्नेल आमकां एक नमुनो हो आयचो विशय आमकां ताच्याच पावंड्यांनी चलोवंक क्रिस्ताच्या उजवाडांत आनी सासनीक जिविताच्या बोरवाश्यान आमी ही वाट दवरूंक आमकां एक खेरीत उलो कोत्ता. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलो आमकां क्रिस्तांतल्यान उपजवलेल्या बोरवाश्या विशीं शिकोवन दिता. तो आमकां सांगता भावार्था वरवीं देवान आमकां आपणाक मानवलेलीं भुरगीं केल्यांत, देखून आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता उद्देशी देवा लागीं आमी शांतीन जियेता. हो बोरवांचो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उद्देशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. पाद आग्नेलाच्या जिवितांत क्रिस्तांताय भावार्थ हो सगल्या वस्तूंचो बुन्याद जावन आसलो. ताचो भावार्थ पिडा गैरसमज गुप्ती केलेल्या बलिदानांतल्यान तपासलोलो, तशेंच बोरवाश्यान बदल्लोलो भावार्थ आसलो. कित्याक कोस्तांतल्यान सोंसणीकाय तयार जाता, सोंसणीकायेंतल्यान स्वभाव आनी स्वभावा वरवीं बोरवांचो उपजता. हें सोत पाद आग्नेल आपल्या जिवितांत जियेलो. मान्यवंत पाद आग्नेलाचो बोरवांचो एक देवशास्त्रीक शेगूण व्हरतलो न्हय सकारात्मक ओ धुमाळ्यान फाट कोत्ता आनी पळोवन वेता तसलो. हीज होप वॉज नॉट ऑप्टिमिस्टीक or a denial of suffering, but a theological virtue. देव शास्त्रीक शेगूण आसलो. जी कोण देवाचेर थीर बोरवांचो दवरतात तांकां देव केन्नाच साडिना म्हणलेलें सोत ह्या शेगुणा वरवीं आमकां दिसून येता. कुडीन वचोंक आसतना लेगून ताणें देवाचेर बोरवोसो दवरलो. आपले कोस्ट देवाक भेटून मोगान तो जियेलो आनी हेंच आमकां भाग्यवंतपणा कडेन व्हरून वता आनी पावयता म्हूण तो पातयेलो आनी जियेलो. क्रिस्ती बोरवांचो थोंड शेळोमेळो न्हय, पूण जिवो खतखतो आनी क्रियात्मक म्हूण ताणें पिडेस्तां मदें वावर कोत्ताना देवाचें उतर परगडटाना आनी साबार वेळ साक्रामेंता उजेर खर्चिताना आमकां दाखोवन दिलें. ही शोड अस थ्रू हीज प्रेयर लायफ, हीज डिवोशन टू द ब्लेसिड सॅक्रमेंट and his service to the sick, that Christian hope is not cold or passive, but it is alive and active. कोस दुमाळ्यामध्ये बोरवांचो उपजता म्हूण भाग्यवंत पावलो भाशेन पाद आग्नेल लेगून जाणो आसलो आनी हाकाच लागून ताचें जिवीत आमकां आमच्या कोस्तांनी निराशीत जायनासतना खुर्साक वेंग मारूंक शिकयता. खुर्साताय बोरवांचो उदेता. हें सोद पाद आग्नेल जियेलो देखून आमकांय ताच्या जिविता उद्देशी एक स्फूर्ती मेळटा. वी फील इन्स्पायर्ड बाय हीज लायफ. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजूची ती जी उतरां आमी आयकली
ती घोडयेक पाद आग्नेलाच्या जिवितांत सदांच तो नियालतालो. तुमचीं काळजां उसामोल जावंक दिवं नाकांत. देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय विस्वास दवरात, कित्याक हांव जावन आसा वाट, हांव जावन आसा सोत, हांव जावन आसा जिवीत, हें जेजू क्रिस्त आमकां सांगता. मान्यवंत पाद आग्नेल संपूर्णायेन जेजूचेर भरवंसो दवरून जियेलो. संवसारी आवडे ओ आब गोरजांनी ताचें कालीस केन्नाच उचामोल जावंक ना. बोगोर सादेपण, खालतेपण आनी खोल शांतीन भरलेलें ताचें जिवीत आसलें. चौकोस्ता वेळार, ओत्मीक घुसपा गोंदळा वेळार आनी समाजीक असमताये वेळार तो दोयाळ्यांचें आनी कोणवाळ्याचें एक किर्ण जावन जियेलो. खऱ्यांनीच ताणें ताचें कालीज उचामोल जावंक दिलें ना. क्रिस्ताच्या ओतम्यांत रोमलोलो. क्रिस्ताकूच आपली वाट, सोत आनी जिवीत म्हूण मानून तो जियेलो. ताचे भोंवतणी आसलेल्यांक तो खुशालकाय आनी शांतीपण फांकून सर्गीचेर आपले दोळे लावन जियेलो. ताच्या प्रवचना वरवीं ताचें साबार देवाची, ताणें साबार जाणांक देवाची वळख दिली. तो हुशार आसलो म्हूण न्हय, पूण ताच्या भागीवंतपणा वरवीं ताणें देवाक आपल्या प्रवचना वरवीं ही वळख दिली. तो कुमसारांत वेळ सालतालो. सोंसणीकायेन आनी बोळेपणान पातक्यांक परत बोरवांशान बोत्तालो. मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयतना क्रिस्ताक आपल्या जिविताचो माज म्हूण तो नियालतालो. मान्यवंत पाद आग्नेल खूब खाजगी मनीस आसलो, तरी ताणें भायल्या संवसारा कडेन संबंद दवरले. ताचो बाबार्थ फकत स्वता खातीर न्हय, बोगोर तो हेरांक एक देणे आसलो. दर एक ओत्मो तो कितलोय पातकाण बुडलोलो आसलो, तरी देवाचे कृपेन ताका पेकवणी मेळोंक सोगता अशें तो मानतालो. आनी देखून तो बोरवांशाचो यात्रेकार जालो. जीं कोस्तोतां तांच्या सांगाता चलपी, खाला पडलेल्यांक उखलपी, आदार नासलेल्यांक आदार दिवपी आनी सदांच जेजू कडेन आपलें बोट दाखोवपी तो जालो. आनी आमी ताची देख घेवन आमच्याय वावरांत, आमचे वागणुकीन आमी जेजू क्रिस्ताक आमी आमचें बोट दाखोवंक जाय. जेन्ना लोक आमचे लागीं वागणूक कोत्ता, आमचे वागणुके उद्देशी तांकां आमच्या जिवितांतल्यान जेजू क्रिस्त दिसोन येवंक जाय. मान्यवंत पाद आग्नेल खरेपणी आयच्या काळांत आमकां बोरवांशाचो नमुनो. देवाचेर आपले दोळे दवरून आनी आपले हात देवाच्या लोकांची सेवा करून तो आपल्या जिवितांत बोरवांशान जियेलो. देवाची आनी मनशाची सेवा ह्यो दोनूय वस्तू तो बेस बरे रितीन सजमलो. ताचो बोरवांसो फकत आपणा खातीरूच न्हय, पूण हेरां खातीर लेगून दिश्टी पडटालो. ताच्या उदारपणाच्या वावरांत, शिक्षणांत आनी ओत्मीक मार्गदर्शनांत तें आमकां झलकोता. तरणाट्या सेमिनारिस्तांक भागीवंतपणाचें जिवीत ताणें शिकयलें. ती जिविताची शिकवण दिली. ताणें तांकां भावार्थान मागोवंक आनी पिडेस्तांक तशेंच गरिबांक पावच्याक एक बरी देख दिली. ताचें धर्म परगोटणेचें कालीज म्हणजे मिशनरीचें कालीज हेरांक वेगोवंक तयार आसलें. देवाचे कृपेन कोणाच्यानूय आपल्या जिवितांत नवसरणी हाडूंक जाता म्हूण ताका अखंड बोरवांसो आसलो. आमी जायते फावटी म्हणटा
म्हाका आतां कांयच करूंक जायना तो गेलो. पूण मानेवंत पाद आग्नेल हे बरी चिंतालो तो कितलोय पातकी मनीस जावं देवाचे कृपेन ताणें ताच्या जिवितांत बदलप हाडूंक जाता आनी ताज्यानूय भागीवंत जावंक जाता. हें असली ताची चिंतना वडतली. आकांतांक ओथिरायेन आनी निरासपणान बुडलेल्या आधुनीक संवसारांत मानेवंत पाद आग्नेल आमकां एक खरो नमुनो. ताचें देखी बरी जिवीत आमकां बोरवांशान बोदता. बोरवांचो संवसारी वस्तूंनी न्हय पूण ओत्मीक वस्तूंनी आमकां मेळटा म्हूण ताणें आमकां दाखोवन दिला. तो आवाज बोबाट आनी जायत्या कोडणांनी न्हय पूण शांतीपणी देवाकूच आपलें आख्खें जिवीत समर्पूण आमकां बोरवांशान जियोंक जाता म्हूण पाद आग्नेलान आमकां आपल्या जिविता उद्देशीं दाखयलां. बोरवांशाची यात्रेकारां म्हणजे कितें? आमी सगलीं बोरवांशाची यात्रेकारां जावंक आमकां हें आपोणें दिता. पूण बोरवांशाची यात्रेकारां म्हणजे कितें? जिविताच्या ह्या पयणान स्वर्ग राज्याचेर आमचे दोळे लावून बावार्थान मोगान आनी सेवेन आमच्या ह्या संवसारांत आमी नवसरणी हाडूंक जाय. आकांतांत उचांबळ जाल्ल्या काळजांनी क्रिस्ताचे शांतीची आनी देवाच्या हाजीरपणाची खुणा जावन आमी सगल्यांनी बोरवांसो जियोंक जाय. 98 वर्सां आदीं आमकां मानेवंत पाद आग्नेल सोडून गेलो खरो. पूण ताचें जिवीत आयजूय आमकां उर्बेन बोदता. यात्निकांक धार्मिकांक आनी लौकिकांक देवा थंय जियोंक आनी तो आमकां एक देख दिता. ताच्या भागीवंतपणाचो पोरमोळ आनी पोरजोळ सगल्यांनी शिंपडावंक तो आमकां जागयता. प्रितीच्यानो, हे वेदी भोंवतणी आयज आमी एकठांय जाताना आमी बोरवांशाची यात्रेकारां कशीं जियोंक देवाची कृपा आमी मागुया. खेरीत भाशेन जेन्ना आमचे वाटेन काळोख दिसता तेन्ना सोंसणिकायेन आनी बाबार्थान कोणवाळायेन भरलेली सेवेन आनी बरी गोवाय कशी हेरांक आमी देवा लागीं हाडूंक आमकां बळ मागुया. कित्याक ह्या पासत देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडल्या. आमच्या पवित्र स्नाना वरवीं आमकां हें सगल्यांक हें आपोवणें आसा. देवाचें उदर परगटूंक, देवाक दुसऱ्यांच्या जिवितांत हाडूंक आनी दुसऱ्यांक देवाशीन परत हाडूंक ह्या यादनिकी वावरांत आमी सगल्यांनी भाग घेवंक जाय. आज मानेवंत पाद आग्नेलाचो उजवाड आमी काडटना फकत ताची तोखणाय करचे परस ताचे शेगूण आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत जियोंक आमी वावरुया. बोरवांशाची यात्रेकारां कशीं आमच्या स्वर्गीच्या बापा कडेन आमी वेताना हेरांक लेगून बोरवांसो आमी दिवया. मागण्यांन क्रिस्ताचे गोठायेन आनी देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत हेरांक एक देख जावंक आमी देवाची कृपा मागुया. आयचे दिसाक आमचें मागणें जावं दी. मानेवंत पाद आग्नेल आमचे पासत माग. आमचो बोरवांसो जागोय आनी क्रिस्ता सरशीं आमकां वर. आमेन. आतां थोडो वेळ आमी गुप्ती सारुया आनी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. कोण परी आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय आनी आमचें पावल आमी फुडें व्हरूंक जाय, मारूंक जाय.
उबे रावया. आता आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक क्रिस्ती भावार्थाची तत्वां शिकयतना जिवितांत आयलोल्या आटे विटे आनी अन्यायांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आनी जिविताची यात्रा बोरवाशान करूंक शिकयल्यार पुरो म्हूण पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया. सगळ्या देशाच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. देशा देशा मदें उपरासलेले प्रस्न संवाद करून सुटावे करूंक झुजा मळां सोंपोवंक आनी सगळ्या संवसाराक शांतीची किरणां फाकोवंक फावो ते उपाय तांणी घेवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. मानियोत अग्नेलाच्या 7 करोना खातीर आमी मागुया. पवित्र सोबेन ताच्या भाग्योंतपण ओळखून ताका बेगीनूच भाग्योंत म्हूण परगटूंक मागतना आमी सगळ्यांनी ताची देख आनी प्रेरणा घेवन भाग्योंतपणाचो रस्तो दवरूंक बापाची कृपा मागुया. मानियोत अग्नेलाच्या भक्तांनी व्हडा मोगान नव्यानाची तशीच आयच्या दिसाची तयारी करूंक आपलो सहकार दिला. तांचेर आनी तशेंच तांच्या घोराब्यांचेर देवान आपली उत्पन्न बेसावां ओतयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मानियोत अग्नेलाच्या भक्तां आनी आमा समेस्तां पासत मागुया. जिविताचे यात्रेन जेजून भासायलेले सगळ्यांच्या जिवितान आशा धरून आमी बोरवाशान पावल मारूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा, आमी खालतीपणी तुजे मुखार ही मागणी दवरल्यान ती क्रिस्तां थंय शांती पावय म्हूण आमी मागता. आमेन. उंडो आनी सोरो. जायते गो मोडून उंडो तयार जाता, तशेंच जायतीं दाकां मुसटून रुचीक सोरो तयार जाता. ही दानां जेजूच्या मासा रोगतान बदलून आमचें ओत्मीक पोसण जातलीं. आमच्या जिवितांत मिसाचे बेटेन फावो जातलें हें ओत्मीक जेवण आमी शेवूंक आनी बोरवसाची आत्रिकारां कशीं आमच्यो दर दिसाच्यो जबाबदाऱ्यो चुफोडायेन करूंक जेजू आमकां गोठाय आनी बोल दिता म्हूण बोरवासो धरून ही दानां बापाक उबारुया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. पवित्र बापा, आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक वेच्या वेळार तुज्या पुतान शिसाचे पांय धुले. ताची देख घेवन पवित्र सभेच्या सर मुडयारांक खालतेपणी दुसऱ्या पासत मिनोतीन वावरूंक आनी हे भाशेन आपणाकूच एक आत्मीक बोली करून तुका भेटोवंक तांकां आदार दी म्हूण आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी सासण्याच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेज्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक करोराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया. तुझे
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागून बाप्पा, फिलिपनेरी आमच्या गवळी बाप्पा, सिम्याव ताच्या आदारी गवळी बाप्पा आनी आयज ह्या मिसाचे येजमानीपण चलयतल्या बिशप डॉमिनिक सावियो फेर्नांडीस, तेच परी हाचेर आसलेल्या बिशप आलेक्स आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती आनी तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी आतां धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. आमी आतां एकामेकाक शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती तुमचे
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. उबी रावया. प्रार्थुया. मोगाच्या बापा, सर्गीच्या खाणान आनी पिवणान दादोशी जावन दिनवाशी काळजान तुका आमी हें प्रार्थन करता. तुजे पवित्र सभेचे सर्व मुणयारी तुज्या शुभ वर्तमानाचे आनी संस्काराचे विस्वासी सेवक आनी प्रिती मोगाचे देखीवंत परगोटणार जावन तुका बापा मोहिमा दिवं आनी समेस मनशांक तुजी सोडवण पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भोव मानिस्त आनी आवडतो आनी मोगाळ बिशप एलेक्स डायस, भोव मानिस्त फादर नाझरेत, सगळे पाद्री माद्री आनी म्हज्या प्रितीच्यानो, म्हाका तुमचे मुखार हांगा उबो रावंक भोव खुशालकाय भोगता. इतले लोक हांगा जमो जाल्या आनी वर्साच्या वर्सां आमी हांगा येता. हें पाद आग्नेलाचें देवस्थान फुडें व्हरोंक आनी ताका शेकी एक दीस देवान आल्ताराचो मान फावो केल्या पुरो म्हूण. पूण आमी पळयता तुमचें देवस्थान पळोवन म्हाकाय एकदम जायतें बळ मेळटा, स्फूर्ती मेळटा. तर आज आमी एक निचव करुया. फुडल्या वर्सा म्हणटोच पाद आग्नेलाक तो भाग्यवंत जावंक जाय आनी शेकी सावन जावंक जाय म्हूण आमी देवा लागीं खोलायेन देव जे परी फादर नाझरेतान सांगलें खोतखोतीन आमची मागणी करुया. कित्याक तुमचे मागणे देव आयकोता. कित्याक तुमी भावार्थांत आनी भरवशान हे मागणे कोत्तात, ते मागणे देवाक मानवतेले. तर ही योग मिलाक जातली. आमी तर आयज तान निचो करीत जाल्यार सदांकाल आमच्या गोराब्यांनी दिसपोटी व आमच्या समुदायांनी दिसपोटी आमी पाद आग्नेलाक वो आल्ताराचो मान फावो केल्या पुरो म्हूण देवान बेगीनच हें मागणें केल्यार घोडेक ही योग आनी योग मिलाक घोडटे देव आमच्या जिवितान घडोवन हाडटलो आनी आमकां तो खुशाल कोत्तलो. हांव सगल्यांक तुमकां एक खुशाल बरीत परब आवडयतां आनी तुमच्या गोराब्यांत पाद आग्नेलाच्या विणवणीन आनी जेसू क्रिस्ता विशीं आमकां सगल्यांक एक भरपूर देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आनी आमकां आमच्या कुडीक भलायकी दिल्या पुरो म्हूण आनी जी कोण पिडेस्त आसात तांकां पिकोवणी मेळ्ळ्या पुरो म्हूण म्हाजें हें आवडे आसा. देव बरें करून तुमकां सगल्यांक. देव बरें करूं. बिशप साहेब डॉमिनिक सावियो, तुज्या संदेशा पासत ह्या दिसांनी भाव भयणीनो आमी एक पोयट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें ऑर्गनायज बाय आवर वोकेशन प्रमोशन टीम. 2 ग्रुप्स आसले, ज्युनियर एंड सिनियर. जायत्या भुरग्यांनी वांटो घेतलो आनी पादल्या जिविता वयर सोबीत पोयट्री तांणी बरयल्यात. आनी आतां प्रायज मेळ्ळ्यात. इन ज्युनियर सेक्शन फर्स्ट प्रायज Master Kingsley Fernandez from Our Lady of Piety High School, Kole. And second prize, Miss Tanya Mohan Bandekar from Garden Angel High School, Samwadde. Te ek Hindu boy namchi his naam.
आनीक सिनियर सेक्शन फर्स्ट प्राइज मिस केट फर्नांडीस फ्रॉम लूर्ड्स कॉन्वेंट सालेगांव आनी सेकंड प्राइज मिस मेव आगिशा अल्मेida फ्रॉम सेंट थॉमस गर्ल्स हाय स्कूल आल्दोना. आमची पोरबीं सगळ्या आमच्या भुरग्यांनी जाणी ह्या स्पर्धांत वांटो घेतला, कॉम्पिटिशन वांटो घेतला आनी खेरीत भाशेन जांकां प्रायज फावो जाल्यार तांकां आमची पोरबीं पादांच्या मजतीन देवान तुमचेर, तुमच्या शिकपाचेर, फुडाराचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. बिस्प साहेबाच्या हातूंतल्यान ती आपलो प्रायज घेतली. दुसऱ्या दोगांक हाजीर जावंक ना, तेंचे प्रायज आमी मागत दितले. देव बरें करूं बिस्म साहेब. आतां हांव मागतां आमचो फादर जोसेफ एंथनी फर्नांडीस, सेंट्रल डेलिगेट सुपिरियर, ह्या कॉम्प्लेक्साचो सुपिरियर, दिनवासण्याची उतरां उलयतलो. Bomanis Bispo Sahib, Dominic Savio Fernandez, Mumbai Archdiocese Adari Bisp, Bomanis Alicia Dias, Port Blair Diocese Seve Macro Bisp, Pilar Sansteto Sor Bo Shresht Vodil, Father Nazareth Fernandez, Manadik Virish Bab Borkar, Saint Andre Moddar Sangato Amdar, आनी पिलारचे संस्थेच्या सगळ्या इश्टांनो, बरे देखप्यांनो, याज्ञीक बाबांनो, धार्मीक भावा भयणींनो आनी मान्यवंत आग्नेलाच्या भक्त्यांनो, आयज मान्यवंत आग्नेलाची 98 पुण्यतिथीच्या समारंभाच्या समयार पिलार संस्थेचें काळीज दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी भरलां, तेंच हांव परगटूंक सोदतां. पयले सुवातेर हांव सर पदवीदार देबाक दिनवासता आनी वाखणटां, कित्याक ताणें मानवान आग्नेल आमच्या संस्थेक आनी गोंयचे तशेंच आख्खे पवित्र सभेक एक भाग्यवंत आनी भोवगुणी जिविताचें माणीक फावो केलें. फाटले 9 दीस आमकां मागण्यांत सारूंक बरें वातावरण फावो केलें. सगळें तारायिल्लें मांडावळी प्रमाणे सुरवातेक तें शेवट पर्यंत बरे भाशेन जालें. देवाचें नांव व्हड जावं. आमचे केरीत दिनवास आमच्या भोव मनेस बीस डॉमिनिक सावियो फेर्नांडीसाक तुमी आमचें आपोवणें स्विकारून आयच्या दोबाजीक दिसाचें पवित्र मिसाचें मुखेलीपण चलयलें आनी तुमच्या ऑर्थोबरीत उतरांनी देवाच्या उतराची मोडणी केली. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमच्या गोवळिकी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागतां. मान्यवंत आग्नेल गोंयचो सुपुत्र आनी ओथोऱ्यांचो सागोर. ताच्या भाग्यवंतपणाची भोक्ती तो स्वर्गवाशी जातोच सुरू जाली आनी वाडत चडत गोंयांत, इंडियेंत आनी परदेसांत पर्यंत पावली आनी भोक्त्यांचो आंकडो वाडत गेलो. आमचे दिनवास आमच्या सांत आंद्रे मतदार संघाचे आमदार श्री विरेश बाब बोरकाराक, जो आयज आमचे मदें हाजीर आसा, तशेंच हाजीर आसलेल्या आमदार भावांक डॉक्टर कार्लोस आल्वारेस, तशेंच आदलो आमदार श्री फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तशेंच ताची फामील, तशेंच क्लेन मदेरा आनी रोहीत बाब मोसेरात आनी आक्षेचो आदलो सरपंच झेवियर, तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो आदार सहकार आमकां सदांच मेळटा. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमकां शुभ आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागतां. आमचे केरीत दिनवास रोड एंड ट्रान्सपोर्ट मंत्र्याक श्री मोविन गुदिनो आनी GTDC चेअरमॅन केदार नाईक, तांणी आमच्या जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक जीं आदींच जावन मान्यवंत आग्नेलाचे तुंबलाक भेट करूंक येतात तांकां सोंपेपणी पिलार येवंक वचूंक KTCL फ्री शटल बसीस आनी GTDC बसीस दिवन आदार केलो. हांकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. केरीत भाशेन बाब केदार नायकाक दिनवासता सगळ्या नोवेनाच्या दिसांनी
लोकांक फ्री उदकाची सुविधा ताणें फावो केली. तशेंच डायना बायेक दिनवासतान तिणें आमच्या जाणट्यांक, पिडेवंतांक आनी गरजेवंतांक पंडालांत हाडूंक व्हरूंक बागीज दिल्यो. तशेंच आमच्या मतदारसंघाचे आमदार श्री विरेश बाब बोरकाराक दिनवासता ताणें ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आपलो सगलो तेंको सहकार आमकां दिलो. आमच्या केरी दिनवास बिजले खात्याक मुखेल इंजिनियर स्टीवन फेर्नांडीसाक, तशेंच ताचे वावुरप्यांक एसिस्टंट इंजिनियर प्रभू, जॉयंट इंजिनियर शुभम, तशेंच आक्षे खात्याच्या वावुरप्यांक तांणी जायतो आदार आमकां दिला. आनी नोवेनांक बिजलेची सुविधा आसून लोकांक सोंपेपण मेळ्ळां. कोणाकूच चुकय नासतना बिजलेच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी तांच्या वावुरप्यांक आमचे दिनवास. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. पिलार संस्थेचे केरी दिनवास पणजेचे नगरपालिकाच्या कमिशनर श्री क्लॅन मदेरा, तशेंच श्री रोहित बाब मोन्सेरात, पणजेचो नगरपालिकेचो मेयर, तशेंच तांणी आमकां आपकुशेन मोबायल टॉयलेटांची सुविधा फावो केली, तशेंच साफ सफाई करून आदार दिलो. येरादारीच्या अधिकाऱ्यांक पुलिसाच्या खात्याक आक्षेचे पुलीस इन्स्पेक्टर श्री अनंत गांवकार आनी केरीत भाशेन सिरिलो आनी पुरेश तुमचे सेवे खातीर तुमकां केरीत दिनवासता. आनी पणजेच्या ट्रॅफिक सेलाच्या कारभाऱ्याक श्री सिताकांत नायक हांकां आमी चड उपकारी, कित्याक तांणी आमकां जायतोच आदार दिलो. सगळी पिलारची येरादारीची मांडावळ सांबाळली आनी नोवेन आनी आयचो दीस बरे मांडावळीन जावंक वावुरले. काळजान तान तुमकां आमचे दिनवास. तेच परीन दिनवासता गोवेलाचो सरपंच श्री आग्नेलो फेर्नांडीस आनी तांचे वांगडी श्रीमती मोनिका आनी हेर पंच, तशेंच श्री झेवियर आक्षेचो आदलो सरपंच, तुमी आमच्या गरजांक सदांच पावतात. तुमकां आमचे दिनवास. ओरिएंटल एक्सलन्स सर्विसीस श्री अभय गिरी हांचे सेवे खातीर आमी दिनवाशी. ताच्या पंगडान चोकोन आसतना पार्किंग लॉट्स तातूंत आमकां आनी आमच्या कॉम्प्लेक्सांत सेवेचो भरपूर वावर केलो. तशेंच दिनवासता श्री मेलरॉय, ब्रायन, ऑस्वर्ल्ड आनी एराजमो हांणी क्रावड मॅनेजमेंट करून जायतो आमकां आदार दिलो. दिनवासता भलायकी केंद्राचे बाय वेलांका आनी रुई तांणी आमकां सगळ्या नोवेनाच्या दिसांनी 108 ॲम्ब्युलन्स सर्वीस हाजीर केली. तशेंच दिनवासता ओल्ड गोवा फायर ब्रिगेडाच्या खात्याक श्री रिवोणकर तांणी आमकां गरजेची सेवा दिली आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी चुकय नासतना सदांच आमच्या आदाराक आयलो. केरी दिनवासता तिसवाडीचो मामलतदार श्री दत्त प्रसादाक ताणें आमकां पिडेस्तांच्या मिसाक हाजीर जाल्ल्यांक व्हील चॅरांची सुविधा दिली आनी बाब लिंडन मोंतेरो बाबाचे उपकार आठयता. ताणें पिडेस्तांच्या मिसाक हाजीर जाल्ल्यांक हॉट क्रॉस बन्स स्पॉन्सर केले. फादर डायरलाचे आमी चड उपकारी. ताणें ह्या पंडालाच्या आल्ताराची नाजूक आनी बोगतीन मांडावळ करूंक भावार्थ्यांक मागण्याचें वातावरण निर्माण केलें. आयज तुमी ह्या वेदीचेर सोबीत फुलां पळयतात ती आमकां आमच्या जायत्या बऱ्या करणाऱ्यांनी भेटयल्यान. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. दिनवासता श्री पिटर दौरादो जाणें हें सोबीत पंडाल घालां जमन हँगर्स. श्री हिपोलितो झेवियर सावंड जायतीं वर्सां बरो सावंड घालून तो आमकां आदार दिता. तेच परी श्री लुदवीक पेरेरा LED वॉल स्क्रीन, श्री डेविड पेंटींग कॉन्ट्रॅक्टर, सनत पंडीत बायली सफाई केली. तुमचे सेवे खातीर आनी तुमकां आमी दिनवासता. पिलार मिडिया टीम फादर एल्विस फेर्नांडीस आनी ताच्या पंगडाक दिनवासता. विक्टर अझवेदो, अभिजीत जाधव, इयान कार्डोजो आनी मेरियन डायस तांणी आमकां मिडिया सपोर्ट दिला. आमी तुमचे दिनवाशी. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या मिसां लायव्ह स्ट्रीम वितरायली CCR TV, प्रायम TV, प्रुडंट TV, हेरल्ड TV, GC TV, गोवा 365 TV, इन गोवा TV, गोवा 9 TV, गोवा प्लास TV आनी RDX TV हांकां सगल्यांक आमी चड दिनवाशी.
तशेंच लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार दितल्या सेमिनारिस्टांक स्कॉलास्टीक न्यूटन आनी निशन आनी प्री नॉविस सुमीत विल्फ्रेड आनी कॅम्सलन तशेंच दिनवासता ब्रदर माल्विनो ताणें मिडिया प्रेस नोट्स दिवन आमकां आदार केलो. आमच्या गायन मंडळीच्या पंगडांक फिबियोला, रॉनी, ब्रायन, झेवियर, वायलेट, मेलानिया, आग्नेल, जीसस, फादर एड्रियन, प्री नॉविसीस आनी स्कॉलास्टिक्स रॉबिन्सन आनी दानीज हांणी आमकां आपल्या पंगडा सांगाता स्वादीक ताळ्यांनी गायनां गावन मिसाची भेटेंत आमकां सिताबेन वांटो घेवंक आदार दिलो. तांकां आमी चड दिनवाशी. तशेंच पिलार सेमिनरीच्या स्कॉलास्टिकांनी आनी गांवच्या लोकांनी आयच्या दबाजीक मिसाचो खोयर चलयलो. तांकां आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिलार सिस्टरींक चड आमी उपकारी. तांणी ह्या 10 दिसांक निश्चितपणी वेदीची आनी हेर सेवा करून भरपूर आमकां आदार दिलो. तशेंच काडजाणतान दिनवासता आमच्या वॉलंटियर्स भावा भयणांक तांणी फाटल्या 10 दिसांनी आमकां भरपूर सेवा दिल्या. देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर मानवंत आग्नेलाचे मजतीन साबार आशिर्वाद ओतूं म्हूण मागता. आमच्या कोचेरींनी आनी घरांनी वावुरतल्या आमच्या भाव भयणांक काळजांतान आमी दिनवासता. ह्या दिसांनी तुमी अदिकूच उमेदीन आनी संतोशी मनान वावुरल्यान वरसभर आमचे सांगाता रावून मानवंत आग्नेलाची भोक्ती विस्तारूंक सहकार दितात. तुमचेर देवान आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. खेरीत भाशेन आमच्या पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक, पाद्रींक, ब्रादरांक, स्कॉलास्टिकांक आनी अपुरबायेच्या सेमिनारिस्टांक तांकां म्हजे काळजान तावन दिनवास. कुमसाराक बसून कावन्सिलींग करून येतल्या लोकांक आत्मीक आदार दिवन दिसभर हाजीर रावन खूब आदार दिलो. एकामेकाच्या आनी सगल्यांच्या सहकारान ह्या 10 दिसांची मागण्याची कार्यावळ फळादीक आनी अर्थबारीक जावंक एकवटांत आमी सगळे वावुरले. आमकां सगल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फादर टोनी फेर्नांडीसाक खेरीतपणी दिनवासता. तो फाटलीं जायतीं वर्सां तावन मान्यवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोनाच्या खात्याचो वायस पॉस्टुलेटर आसून म्हत्वाचें काम व्हडे जबाबदारीन आनी फिकिरीन चलयलां आनी चलयता. ताच्या हाताचो वावर देवान सुफळ करचो म्हूण आमचें मागणें. तशेंच फादर हिलरी जो वायस पॉस्टुलेशन ऑफिसाचें काम पळयता, देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण देवा लागीं मागुया. तेच भाशेन फादर जोझफ फेर्नांडीस, फादर एलेक्स फेर्नांडीस, फादर विन्संट, फादर वेलरॉय, फादर आग्नेल डिसुजा आनी फादर डायगो डिसुजा हांकांय तांचे सेवे खातीर हांव दिनवासतां. आमचे दिनवास आमचे व्हडले सेमिनारीच्या रेतोराक फादर नॉर्मन आल्मेडाक आनी ताच्या सांगात्यांक तांणी आपले सेमिनारिस्टांक आनी स्कॉलास्टिकांक हे भोक्ती कार्यावळींत आदार दिवंक धाडले आनी आपुणूय जायते वावरूंक आमकां आदार दिलो. तेच परी फादर जॉन बेनेट, फादर डायगो आनी फादर फ्रँकी हांकां दिनवासता. तांणी नोवेनाची सेवाधर्मीक मांडावळ आनी नियाळ तयार केले आनी आयच्या मिसाची तयारी करूंक आमकां बरे भाशेन मिसान वांटो घेवंक आदार दिलो. आमच्या कॉमेंताच्या आनी इगोर्जेच्या वडिलाक फादर जोझे बातिस्ताक ताच्या फुडारीपणा खाला हें सगळें करूंक आमकां सोंपेपण जालें. ताका आमी चड दिनवाशी. तशेंच फादर पॅट्रीक डिसुजाक ताचे बरे सेवे खातीर आमी दिनवासता. म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या सांगाती वावुरपी फादर लॉरन्स फेर्नांडीसाक. ताचो हांव चड उपकारी. ताणें सगळ्याच वाठांनी सेक्युरिटी, ट्रॅफीक, एम्ब्युलन्स, व्हील चॅर्स, बिजली, उदक आदी सुविधा मेळूंक जायतो आपलो आदार दिलो आनी गरजेच्या वेळार आमकां तो सदांच पावता. देव बरें करूं फादर तुका. तेच परी आमच्या ओसी आनी प्री नोविस सेमिनारिस्टांचे आनी ताच्या डिरेक्टरांचे उपकार आठयता. सदां नोवेना उपरांत माटो साफ सफाई करून आनी ताची वेवस्था करूंक आनी मिसार गायनां गावंक आमकां जायतो आदार दिलो. आनी तुमकां समजता देवान आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालचो आनी मानवंत आग्नेलाचे मजतीन आनी विनवणेन तुमच्यो सगल्यो गरजो शार्ती पावूं. आमच्या जिविताच्या नमुन्यांक मानवंत आग्नेलाक बेगीनूच पवित्र सभेन सांत म्हूण जाहीर करूंक
जाहीर पोरगोटणी करूंक केरीत आमी मागुया. देव बरें करूं. मोगाच्या भावण्यो, सगल्यांक तुमकां एक कुशलकायेचो देवाच्या आशिर्वाद भरलेलो दीस आमी आवंडयता. पादांच्या मजतीन देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालो म्हूण आमची मागणी आनी आमचे आवंडे. थोड्योश्यो कळोवण्यो. आमकां एक पर्स मेवल्या हेच पेंडोलांत. ती आमच्या सॅक्रिस्टेन ब्रदर एस्टन आनी आसा थंय दवरलेली आसा. पादाग्नेलच्या मजतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार मेळटात दिसतालो, पूण जायते जाणां येतात, मिसबेटयतात आनी वेतात. गरज कितेंय ल्हान व्हड उपकार मेळ्ळे जाल्यार तुमी आमकां आमच्या ऑफिसान गोमोवंक बरोवन हाडल्यार अदीक बरें. तुमचें नांव, एड्रेस, फोन नंबर थंय आसूं जाल्यार बरीशी केस जाल्यार आमी आनीक फुडें अभ्यास तेचेर कोत्तले. कोंकणी बायबल 2026 विक्रेक आसा आमच्या पुस्तक शाळांत. आमचे पिलारचे संस्थेन पाद्री जावंक सुतल्या सेमिनारिस्तांक तांच्या शिकपांत आनी आकारणेक आदार दिवंक कोणाकय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क आसा त्या ऑफिसांत तुमी दिवचें. तशेंच आमचे फादाग्नेल ऑर्फनेज आसा त्याय भुरग्यांक तुमी आदार दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत दिवचें. आदीं फुडेंच तुमचे उपकार आमी आठयता. आमचें सातोळें वारोडेंचो इश्ट हें कोंकणी पत्र आनी तशेंच फादाग्नेलज इंग्लीश कॉल मॅगझीन आमी छापता. बरें जावपाचें. तुमी हें सबस्क्रायब केलें जाल्यार जायती मिसांची खबर आनी बरी मार्गदर्शन हाचेर आसता. पिलारच्या पाद्रींनी ब्रदरांनी जायतीं बरीं पुस्तकां बरयल्यात. जावं हे पिलार दोंगरा वयर ताचो इतिहास तशें पादांतल्या जिविता वयर ही पुस्तकां आमच्या पुस्तक शाळेन मेळटात. पादांतल्याच्या वस्तू थोड्योश्यो आमी एकठांय करून एक धाकट्या रुमांत एक म्युजियम कशें दवरलां. तुमच्यांनी तें पळोवंक जाता. इगोर्जेचें एक रूम आसा थंय. तशेंच व्हडले सेमिनारींत पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केल्लें आसा ग्रावंड फ्लोर. आमचे मिसांनी कशे आमचे पाद्री वावुरतात आनी तो लोक कसो आसा, तांची संस्कृताय कितें त्यो वस्तू वापरतात तें सगळें थंय दवरलेलें आसा. तुमी वचून तें पळोवचें. आयज पादांचो दीस म्हणटूच सांजे सगळे कार्यक्रम संपले उपरांत 8 वाजता एक तियात्र आसतलो जाचें नांव बरोवचो आमकां फटयना, बरोयणार डॉमिनीक कार्वालो. हो फ्री तियात्र, सगल्यांक आमंत्रण. तुमी उदार काळजान आनी मनान जायतो आदार आमकां दिला. जावं हें पेंडोल घालूंक, दुसरी वेवस्था करूंक, सगल्यांक तुमकां आमी काळजाचे खोलायकान दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आमी मागता. म्हज्या भाव भयणो, पादांच्या मजतीन जायते जाणांक मागलेले उपकार मेळटात. आयज आमचे मोदें डॉक्टर बेंजामीन आसा आनी ताची धूव कार्ला ब्रागांझा आसा. आनी तो आमकां अशें सांगता, लांब बरयल्लें आसा, हांव शॉर्ट करून तुमकां सांगता. डॉक्टर ब्रागांझा म्हणटा, आमची धूव कार्ला ब्रागांझा पडल्या उपरांत सकयल कोण्याक एकदम चड दूख आसली. लेफ्ट पॅरेस्थेसिया म्हणटात. सोंसूंक जायना जावन आमी तिका GMCन दोतोरांक दाखयली. थोडो तेंप इलाज कोतूच दोतोरान ताका मेजर स्पायन सर्जरी कर म्हूण एडवायस दिलो. आमकां भिरांत आयली. आमकां मान्यो तागनेलाचेर व्हड भावार्थ आसा. आमी नोव्हेंबराचे 11 2024 ते गेल्या वर्साक पयल्या नोवेनाक आयलीं आनी मागलें आमचे दुये पासत. तेच राती एका आमिगान म्हाका खबर दिली की मुंबय हॉस्पिटलांत एक बरो दोतोर असलीं ऑपरेसां कोत्ता म्हूण. आमी मुंबय गेलीं आनी जरी तर ह्या दोतोराक जायतीं ऑपरेसां आसलीं, ताचें अपॉयंटमेंट आसलें, आमकां बेगीन करूंक जाय म्हूण ताणें 20 नोव्हेंबराचे आयचो दीस गेल्या वर्साक आमकां अपॉयंटमेंट दिलो. पूण ह्यो ऑपरेसां कोत्तना जायतें रगत घडये वेतलें, रगत घालूंक पडटलें, नर्व डॅमेज जातलो वो ताका सारकें चलूंक जावचें ना, अलायनमेंट ऑफ L4 and S1 कोण्याचें
घोडी जावची ना असलें जायतें आमकां सांगलें. तो दीस मानेवंत आग्नेलाचो ऑपेरेस हांव 12:30 जावचें आसलें. आनीक एक एमर्जन्सी आसली देखून तें 3 वरार दवरलें. हांवें मोबायल उक्तो केलो. त्याच वेळार साकडी 11:30 वाजताचें मीस पिलार लायव्ह चलतालें. आमी तातूंत आनी म्हजे दुवेन भावार्थान वांटो घेतलो आनी सगळीं कॉम्प्लिकेशन जी दोतोरान सांगलेलीं ही पयस करूंक आनी ऑपेरेसांव बरे भाशेन जावंक आमी मागलें. 3 वरां ऑपेरेसांव जालें. रोगोत कांय वचूंक ना, नर्व डॅमेज जावंक ना, अलायनमेंट ऑफ स्पायन L4 विथ S1 सारकें जालें. कांयच त्रास पडूंक ना. दुसऱ्या दिसा म्हजी धूव चलूंक लागली. दोतोर अजाप जाले. ऑपेरेसांव केला तो डॉक्टर समीर S. दालवी अशें बरोवन दिता. आय कोट इन इंग्लीश. We are proud to say that the surgery involving metal implants in her spine was uneventful and none of the surgery complications as anticipated ever took place. And the patient began walking the next day miraculously after successful surgery. And Dr. Boroita. तर हें देण्या पासत आमी डॉक्टर बेंजामिन ताजे दुयेक हाडला आनी फामिली बरोबर देवाक दिन वाचता आनी पादगलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळूंक मागता. गॉड ब्लेस यू. ब्लेसिंग फ्रॉम द बिशप. म्हज्या भावनो इतली व्हडल्या संकश्टांतली आमची भयण वाचली आनी हे दीस गरजेचे. 11 नोव्हेंबराचे मागोन तांकां एक दोतोराची वळख मेळटा. 20 नोव्हेंबराचे 11:30 मीस भेटोवंक त्याच दिसा ऑपेरेसांव दवरूंक दिस इज नॉट बाय चान्स. दिस इज नॉट अ कोइन्सिडन्स. देवाचें बोट आसा. पादगनेल आमचो जिवो आसा आनी तांच्या भावार्थाक लागून पादगलेनान देवा लागीं मागोन हें अजाप आमचे भयणीच्या जिवितांत केलां. तर आमी तांच्या बरोबर देवाक आर्गां आमच्या गरजां पासत मागुया आनी त्याच बरोबर हो आमचो भाव पादगनेल बेगीन सांताच्या वर्गांत पावंक उबी रावया आनी हें मागणें करुया. भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. ओगुनीत काकुतीच्या देवा सरपोट पडून तुज्या पांये सरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगोड पोरगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवे. आमेन. धाकटुलें मागणें पेडेस्तांचेर आमी कोत्ता. जायतीं आमचे मोदें पेडेंत आसात. जावं कुडीची मोनांची आत्म्यांची गुडास करुया. आमचो देव मोगाळ दोयाळ तसोच आमचो पादगनेल आमचो भाव आमच्या पासत विनंती कोत्ता. मोगाळा जेजू तूं सगल्यांक बरें करीत आनी सगल्यांची पिडाशिडा काडीत गेलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता. ह्या तुजे पिडेवंत तशेंच अडचणीक दुखी कोंतीत प्रश्नान आसलेल्या भाव भयणींचेर तुज्या मोगाचो आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय ओतम्याचें थीरपण तांचे दुखी कोंतींनी सोंसणीकाय दी. ह्या तुजे पिडेवंत कश्टवतल्या भाव भयणाक तुज्या उजव्या हातान उठोय आनी देवीक बोळान थीर कर. तुजे मोगाचें ओकोत लावन तांचे गाय पेकोय तांची पिडा बरी कर. तांकां कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी तुजे उपकार मेळून ती तुजी वांकाणणी करूं. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची मान बागून आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळूं.
आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मोयपासान आनी काकुतीन वेगो. दुलाबायेन तो तुमचेर आपली नोदर घालू आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. 11:30 हांगासर आनी एक मीस आसतलें.